सगळ्यांक मनवणीक येवकार आनी चड करून हांगा फातोर्डा स्पोर्ट्स क्लब आनी फातोर्डा चे मेन फुडारी आनी आदले डेप्युटी CM आनी MLA आनी धाडारी अशे माझे मित्र विजय सरदेसाई, दुसरे इंटरनॅशनल गोलकीपर रामानंद सांकवाडकर, सावयो बाब आसा जो इंटरनॅशनल आहा, अरमान कुलासो बाब आहा जो इंटरनॅशनल. हे फुटबॉल मॅची आमी पळयता आसतना जेन्ना ब्राह्मणन गोलकीपर रावतालो तेन्ना चड स्कोर जायनाशिल्लो, ते वटेन ऑपोजीट जातालो स्कोर. इतलो बेस्ट गोलकीपिंग तो करपी. माझ्या सायडी आसा ट्रेजरर अब्दुल मजीद, लिटन आनी मोगाड सगळे कौन्सिलर भावना आनी भयणांनो. चड आनी चड उमेद दिसता की जे फुटबॉल खेळपी आहा ते हांगा फुटबॉल खेळटले. आनी क्रिकेटी बद्दल हांव उलयता. जे सायडीन जी पीच केल्ली आहा थंय अंडर-14च्यान धरून अंडर-20 सुद्दां भुरगे खेळपाक शकता. आनी हे पिचीक लागून कितें जे सामान लागतले सगळे गोवा क्रिकेट असोसिएशन ताका दितले. जे इलेक्शन जाले गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे, ते इलेक्शनाक इतले इलेक्शन पावरफुल जाले की असेंब्ली इलेक्शन आमकां कोणें पॉलिटिशियन सपोर्ट करून केला तो तुमचे आमदार विजय सरदेसाईन केला. ताका सदां आमी GCA तेजे फाटल्यान रावतले. वायट टायमाचेर कोण कामां येता तो आमचो जातात आनी दुसरो बेश्टो आपयल्यार येता ते आमचो जायना. आतां खेळा भितर सांगता, जे भुरगे हांगा खेळून कोच दितले GCAचे तेणे आपलो परफॉर्मा बरो दाखोवपा पडटा. अंडर-14 जावं 16, 17, 21 हांगा बरो खेळ दाखोवन तेणे क्लबाक खेळपा जाय. रजिस्टर क्लब खंयचो प्लेयर बरो खेळटा ताका तुजो आमदार रजिस्टर क्लबाक खेळयतलो. तितून सुद्दां तेजो परफॉर्मा बरो आसत तो गोंयांत खेळटलो. ही हांगाची हें आहा. आनी हांव सांगता की सगळ्या भुरग्यांक तुमी हांगा परफॉर्मा बरो करा, खेळा आनी GCA खेळा. नाजाल्यार कितें जाता, भुरगो आमचे भुरगे आशिल्ले बरे खेळून आसना जाल्यार मागीर आवय बापायचेर प्रेशर घालता टिमी घाल म्हणून. तो प्रेशर आमी व्हरून मागीर आमदाराक नाजाल्यार GCAचेर घालता. तर प्रॉब्लेम जाता कित्याक तुमचे खेळ बरे ना जाल्यार थंय घेवपाक त्रास जाता. तुम्ही बरे खेळा आणि गोंया खेळा. सगळ्यांक अनेक फाटी सांगता की विजय सरदेसाईंची हांगा जे कितें केल्लें आहा ते वटेन पळय एक्सायजाचें आहा. मातशें हे जाले मनशांनी थंय एक्सरसायज करपाक जाता, तुका कांयच प्रॉब्लेम ना. आनी हे जे केल्लें आहा म्हाका दिसता हे गोंया पयले फाटी खंयचे मतदारसंघात केला आनी खंयच अशें जावना. आनी तुमकां सगळ्या लोकांक सांगता, तूं 5 वर्सां एक्टिविटी करीत रावता. हांवें पळयला ताका आनी 5 वर्सां जातकीर मागीर तो तुमचे कडेन येता तुमचो आशिर्वाद घेवपाक. तेन्ना म्हाका दिसता की सगळ्यांनी फातोर्डाकारांनी ताका आशिर्वाद रावपा जाय. आनी मुखाल्ले फाटी परतून तो पॉलिटिकलाक कितें खबर ना पण आमदार जावन ताका तुमी धाडूंक जाय असेंब्लीक. सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी जे जे कोण हांगा येयल्ले आहा प्लेयर्स ते तेंच्यांनी लक्षांत दवरपा जाय की ते क्रिकेटी भितर जे कितें सांगलां तें हांवें कॅम्पाक या, बरे खेळा आणि तुम्ही GCA वयर चला. थँक्यू. देव बरें करूं. जय हिंद. Our most respected Honorable MLA Vijay Sardesai, our guests of honor, chief guests for today, Brahmanan Sankwalkar, Armando Culasso, Audrey, and all the distinguished guests seated on the dais. It's a great pleasure for me, being a son of Fatorda, to see this facility which was, if you had seen earlier and today, it's a vast difference what we see. And not to waste too much of time, we all know the works what Vijay has been doing for all this while to develop the Fatorda constituency, and this is one of the best examples what we have in front of us. Our community development where it can be used by all the Fatorda citizens which are there. I wish and only hope and pray good health and happiness for Vijay to continue the good work, and hope Fatorda grows as you have seen today. Thank you very much. Good evening, everyone. I हांगा आमी मिले उक्तावरण आनी अनावरण सोहळ्याक
आनी हो सगळो घडोवन हाडला आमचे धराडीचे आमदार बाब विजय सरदेसाय. ताका पयलीं सगळ्यांक येवकार दिता की ताणें इतली बरी फॅसिलिटी हांगा फातोर्डा तयार करून दवरल्या आनी सगळे तुमकां लोकांक लागून आसा. कसली फॅसिलिटी गोंयांत खंयच ना. प्रायवेटली ओन ग्रावंडाचेर सुद्दां ना. पूण तांणी जे आपलें विजन दवरून जो आधुनीक खेळ आसा पिकल बॉल तो एक दवरला. जिम तयार केला. फुटबॉल आसा आनी क्रिकेट आसा. आनी पळोवंक वचत जाल्यार फुटबॉल आनी क्रिकेट केन्नाच बरोबर वचना. म्हाका याद आसा की आमी जेन्ना वन डे इंटरनॅशनल केल्ली तेन्ना सगळे आमचे कडेन ग्रावंड ना म्हणून आमी फातोर्डा ग्रावंड घेतलो आनी तेन्ना आमकां विजय बाबान खूब हेल्प केलो. त्या ग्रावंडाचेर ग्रावंड घेतलो म्हणून फुटबॉलवाल्यांनी खूब बोवाळ केलो. पूण कशें तरी तांकां समजूत घालून आय थिंक सावयो मातेरा ऑल्सो दॅट टायम एंड तरी आमी ती मॅच केली. 2-3 मॅची केल्यो त्या ग्रावंडार. पूण सांगपाक इतलें की फुटबॉल आनी क्रिकेट केन्ना बरोबर वचना. पूण ह्या विजय बाबान फुटबॉल आनी क्रिकेट लागीं लागीं दवरल्या. सो हें पळोवन बरें दिसता की फुटबॉलूय घेवंक मेळटलें क्रिकेटूय घेवंक मेळटलें आनी हे दोगांयचे भितर जे पळय आसा की जे ग्रावंडाक लागून जाता ताका लागून जाता ती आमिजाद बऱ्या भशेन उरतली अशी हांव आशा व्यक्त करतां. सगळे मानेस्त हांगा आयिल्ले आसा. नांव घेवना हांवें पूण सगळ्यांनी तांचे नांवां घेतिल्लीच आसा. तातूंतल्या तातूंत सगळे इंटरनॅशनल आमचे आसा. सावयो मांदेरा हरमान कुलासो आनी आमी भुरगेपणांतल्यान पळयता तो आमचो ताळगांवचो बाब ब्रह्मानंद शंकवाळकर. हाजे आमी मॅच पळोवपाक मुद्दम ग्रावंडार वताले आनी ताजी ती वाघा भशेन चपळाई जी आसा ती पळोवपाक मुद्दम वताले आनी तो सदांच ते फूल स्लीव्स टी शर्ट घालून ताका हांवें खुबदां पळयला गोलकिपराक आनी अजुनूय म्हाका याद जाता. बरें दिसलें की हांगा इतले बरी सुविधा विजय बाबान निर्माण केल्या. तो एक असो मनीस की ताणें फक्त लोकांची काळजी घेतल्या. लोकांक कितें जाय तें पळयता आनी केन्नाय खंयच्याय टायमार तो सदांच तयार आसता दुसऱ्यांक हेल्प करपाक. जशें म्हजे मित्र अकबर बाबान सांगलें की गोंयचें इलेक्शन भयंकर टफ गेलें. सगळे टोटल आमदार चडशे आमदार आमच्या अगेन्स्ट आशिल्ले पूण एकटोच आमदार आमच्या बरोबर रावलो तो म्हणटा तो विजय बाब. सांगपाक परत बरें दिसता. अकबर उलान ऑलरेडी सांगला की वायट टायमार जो मनीस हात दिता तोच खरो मित्र. आनी आमचो मित्र काळजांतल्यान सांगता विजय बाब हांकां बरें आयुश्य मेळो आनी ताजी कारकीर्द त्या फातोर्ड्यान लांबच रावूं आनी फुडलीं खूब वर्सां ताका आमदार म्हणून मेळूं. देव बरें करूं. तुमी म्हजे 2 शब्द आयकले. थँक्यू. Good evening, everyone at Fatarda. Good evening, sir. Thank you for inviting me. But that's, sorry, I'm going to speak in English. So I started playing pickleball at the age of 48 years old. I'm now 53 years old. And in the beginning, I hardly played, but once I started playing in 6 months, I trained myself and I played for Goa and I won All India. But the thing is, you all are the luckiest people here in Fatarda because this is, like sir said, this is the only place in Goa. Please bring your children at 5 o'clock, drop them here, let them play for 3-4 hours. And then, because at least it'll keep them away from the phone. The moment they like even one sport, your child will ask you every day, please drop me to the facility, let me play. This will keep your children out from alcohol, from drugs, from phone and doing all unnecessary things. Every day they will ask you, please drop me to play sports. Once your child loves a sport, be sure your child will not get into any unnecessary vices that most of the children now, from the age of 15, 16, 17, they are not experiencing what we experience, the open grounds, fields. So Mr. Vijay Sardesai has given you all the best opportunity, like no place in Goa. Please take advantage of it. And I hope every other MLA in every state of Goa takes this example and does this for the future of our children. Thank you. Well, Fernando, हांव तुमकडे विनंती करता, रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी उबे रावपाक एक स्टँडींग ओवेशन हो विजय सरदेसाक दिवपाक. हो प्रोजेक्ट ताणें घडोवन हाडला. इट्स अ ग्रेट युनिक प्रोजेक्ट. देयर इज अ विजन फॉर एंड वायड. Football, pickleball, tennis, gym, walking track,
हे विजन तुमकां लागून केला, फातोर्डेकारांक लागून केला. आनी सगळे MLA ताजो हो विजन पळयत जाल्यार हांव शुअर गोंयचो स्पोर्ट्स म्हणून सोदतलो. हांव आनी चड टायम घेयना, पूण शाबासकी दिता बाबा, हे तुजे विजनाक देवान तुजेर बेसांव घातले बरो. आनी मागता फातोर्डेकारां कडेन हो प्रोजेक्ट तुमी फायदो घेवचो आनी बरे भाशेन हो मेंटेन करचो. देव बरें करूं. Good evening, everybody. बरी स्वागत आमचो विजयाक हांव देव बरें म्हणटा. It was a long back, some years back, विजय बाबा हांगा चुकून मेळिल्लो. विजय हांगा नाशिल्लो ग्रावंडाचेर. Sorry, before that, all the dignitaries on the dais respected in my audience, especially Fathordekars. हे सांगपाक म्हणून की I stopped and विजय कॉम्बॅकर गेलो थंय. विजय म्हाका सांगलें, I had heard Vijay had got some dream here. आता तो म्हणलो, ताणें म्हाका कितें सांगलें आपल्या डेव्हलपमेंटाचें. आनी तेन्ना ग्रावंड सारको उडोवप आशिल्लो, पळोवपाक जाल्यार खणको पडलो, सगळें कितें जालें. आनी I was thinking it can happen. सगळ्याक वता आमी played India for 11 years, visited so many times, so many countries in the world. सगळ्याक सगळें डेव्हलपमेंट आसतालें. हांव सगळें गोंयांत केन्ना जालें काय म्हणून. गोंयांत जालां फुटबॉल जाता, बारीक बारीक जाता. But in one unit in the village, अशें जावप म्हणल्यार something I said, when the dream will come true, I told myself that time. But today when I got invitation from Savi Madeira, I didn't know that it was already complete and everything, so then I requested me about Nirva, and the dream has come true. It is, as Audrey also has said, that this should be a setting example, should go to every village to see that गोवन overall for the state of Goa. But here in Fatorda, हांव 17 वर्सां फातोर्डा राविल्लो. आयज पासून म्हाका कांय फातोर्डा आसा, तालिगांव फातोर्डा. But two things, 17 years I stayed here. तातूंत आयज ह्या निमित्तान हें पळोवया म्हणल्यार आयज कितलेच फॅन्स मेळ्ळे म्हजे, where I can always recognize that now I'm kind of I used to ask them, Baba, now some comfortable. I'm so happy about you people watching, everyone who is there today. And ओके बांदला न्ही, आमी जेन्ना मिस जाले आमच्या टायमाचेर तें जालें, तें काबार. आतांच्या भुरग्यांक एज ऑलरेडी हॅज सेड, पेरंट्स शुड टेक advantage of this for the kids to develop the skills and other things for especially football and all other areas of their play field. And Ronaldo Brazil has said, through these small area games, your skill development grows the faster. You're all decisive for a player. And to Zatukus, I training and young development here and take advantage of all this. I'm thankful to Mr. Vijay to see that everyone takes advantage of, because today health is the most important thing. The child who goes through sports and keeping away all the other distractions. It has already been said about mobile, this and that. Bring the kids here when they get tired, they will eat well and they sleep well. Rather than even 12 o'clock, 1 o'clock in the night with a mobile. One day you will realize that it is a big mistake you have done. Let the kids play, let the kids enjoy the health. Today the kids will grow into bigger ages and they will be fit enough in old age. Thank you Vijay for all this. Wish you all the best. And my last request to Vijay Bab, for grounders and no goalposts one boy passed away due to accidental death while I think the clash or something. Yeah, something like the heart attack or something, maybe God knows. I request Vijay Bab to have a first tournament here for the interward of Fatorda in his name at Fatorda. And let it grow and gradually let it spread around in the bigger ones. Thank you very much. God bless you and all of you to see that we are strongly utilizing this for the cause of Fatorda villagers. Thank you very much. आता आयच्या घटक राज्याच्या दिसाची सगळ्यांक मानेस्तांक आनी तुमकां सगळ्यांक परबीं. आयचो दीस हो दीस आमी 25वें राज्य जालें इंडियेचें आनी हो दीस आयलो कित्याक आमची भास कोंकणी ही एक्सेप्ट जाली ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून आनी लिंग्विस्टीक बेसीस स्टेट्सांनी आमी एक आमकां
घटक राज्य म्हणून मेळ्ळें. आतां हे घटक राज्य आशिल्लें कितें जावपाक, हे घट्टण जावपाक न्ही, हे घटक राज्य आशिल्लें की गोंयकारपण राखून गोंयांत गोंयच्या भुरग्यांक बरो तांचो प्रोग्रेस जावं, गोंयची जनता खूश आसूं. आज हायेस्ट पर कॅपिटा इन्कम आमचो GDP देशांत सगळ्यांत हायेस्ट गोंयांत आहा. पूण एट द सेम टायम गोंयांत सगळ्यांत चड अनएम्प्लॉयमेंट आसा. हे कशेंच बसना गणित की जंय GDP हाय आसा थंय अनएम्प्लॉयमेंट हाय कशें जावंक शकता. पूण ही परिस्थिती आसा आनी ही सारकी विचित्र परिस्थिती इतल्या खातीर जाल्या कित्याक जे निवडून दितात ते तुमी लोक, हे निवडून जातकर ते विसरतात. आमी जेन्ना लोकां मध्यान गेले आनी आमी म्हणल्यार हांव एकलोच न्ही, म्हजे बरोबर सगळी आमची टीम, खूब जाण क्रावडानूय आसा. आमी सगळ्या लोकां मध्यान गेले तेन्ना आमी जो कितें मॅनिफेस्टो दिलो तो मॅनिफेस्टो आमचो आशिल्लो की आमचो मतदारसंघ फ्युचर रेडी आमी करतले म्हणून. आतां हो फ्युचर रेडी कसो जावप, जे वर्सा हांव जेन्ना निवडून आयलो तेन्ना हो एक ओपन स्पेस म्हळ्यार अशें एक फोंड कसो आशिल्लो आनी म्हाका इंजिनियर एर्नेस्ट मोनीज आनी खूब जाणांनी डॉन बॉस्को फादरांनी आमी मनोहर पर्रीकाराक आपयलो आनी एक रोड वायडनींग एक प्रोजेक्ट आमकां पास करलो. पर्रीकार आनी हांव तेन्ना सारके 36 आशिल्ले. तो इजिली तें काम कसलेंच करून दिवंक कसोच तयार नाशिल्लो. पूण ताणें म्हणलें चल आपूण तुका तो GSIDCन सँक्शन करता. पूण लोकांक क्लियर करपाचें, लँड एक्विजिशन जावंक शकनाशिल्लें तें तांचो कन्सेंट घेवपाचो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी तुजी म्हणून. आनी तेन्ना नुस्तेकारां सारकी मोदी ते चौगुलेची मारुती आशिल्ली थंय बसताली. कितले वर्सांच बसताली ती आमची मूळ गोंयकार नुस्तेकारां, फातोर्डेकारां. आनी तांकां कोणूच हात लावंक शकनाशिल्लो की तांकां हात लायल्यार तूं गेलो म्हणून काबार जातलो. तांकां आमी बरे भशेन समजायली आनी ही जमीन परमिशन घेनासतना तांकां हाडून एक राती हांगा बसयली. हो जो जमनीचो भाटकार आशिल्लो म्हळ्यार जो ताणें ओरिजिनल लँड डेव्हलपमेंट केल्लें बाब सुवारीश म्हणटा, ताजे कडच्यान हांवें जमीन घेवन म्हाजें घर थंयच बांदलां. तो म्हजेर कोंत्र जालो म्हळ्यार कितें, अरे सांगनासतना हाडून बसयता काय म्हणून. हें कितें काय म्हळ्यार ती फुडलें जें इलेक्शन आयलें तेन्ना ताणें म्हाका मत मारलें ना. हें म्हाका आमचे बाबाजीनान सांगलें, कोणें आमच्या क्लॅनान पुर्तुगेजीन सांगलें तुका तुजेर कोंत्र आहा तें म्हणून. हांवें म्हणलें कित्या खातीर, म्हळ्यार ओपन स्पेस आमची आसली जाल्यार तूं खंय परमिशन घेतला म्हणून. सो मागीर आमी तें जी कितें प्रक्रिया करूंक जाय ती करून ताका हो ओपन स्पेस गिफ्ट करूंक लायलो. ते टायमार ODF म्हणून हांव तें सगळें सांगूंक सोदना. ODF म्हणल्यार डेफिकेशन जाता तसो जागो आशिल्लो. आतां आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा गोवा इज ODF फ्री म्हणून. ODF फ्री बी तशें कांय ना, अजून मेरेन अशे जागे आसतले पूण फातोर्डान हे जागे ना. आमी हे जागे कन्वर्ट केल्ले आहा. कन्वर्ट म्हळ्यार कितें, ताजेर बिल्डिंग्यो येवंक ना. हांगा आमी लोकां खातीर वॉट वॉज गिफ्टेड बाय द लँडलॉर्ड टू अस वी आर गिफ्टिंग बॅक टू द पीपल. दीस बिलोंग्स टू द पीपल. हो आमचो गिफ्ट लोकांक आनी हो फ्युचर रेडी करपाक. जे सगळे मानेस्तारी सांगलां की पिकल बॉल म्हणटा तो एक बरो स्पोर्ट. हांवूय बी पयलेंदा रॅकेट काल हातान धरलां म्हणून बरें खरच मारता. म्हाका दिसता पोट बीट आयला जाल्यार रोखडें वचूंक शकता. बरो स्पोर्ट. भुरग्यांक फक्त मोबायल ते सोडून आनी कितें तरी पर्याय जाय. फुटबॉल म्हणटा आमच्या रक्तान आसा, आमचो स्टेट स्पोर्ट. हो स्पोर्ट आमी जाता तितलो प्रमोट करूंक जाय. बट द मोस्ट पॉप्युलर स्पोर्ट इज क्रिकेट. आनी क्रिकेटी शिवाय जायना. क्रिकेट इज द मोस्ट बिगस्ट रिलिजन इन इंडिया. आमी आज हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव धर्मगुरू हाडून सर्वधर्म समभाव जे आमी मानतात ते भशेन हो जागो इनॉग्रेट केल्लो आहा. कित्या खातीर, कित्याक हो सगळ्यांचो जागो. हो दामबाबाच्या परिसरांत आसूं, रुजार सायबिणीच्या लागीं आसूं, पूण हो जागो सगळ्यां खातीर आसा. सगळे इक्वल हांगा. आनी खूब जाणां अशें दिसता की थोडे स्पोर्ट्स अशे आहा की ते म्हारग, ते आमकां परवडचे ना, आमच्या भुरग्यां खातीर न्ही. हो इशू आज आसा कित्याक म्हारगाय इतली वाडल्या की कोणूय कितेंय भक्त तुमकां सांगू की जगप कठीण जाल्लें आहा. सर्वसामान्य मनशाक खूब त्रास जाल्लो आसा. अशे टायमार हेल्थ आनी खंयची काय म्हणून लोक जगता ते पनिशमेंट अशें लोकांक दिसूंक लागल्या.
ते टायमार आमी लोकांक जाता तितलें रिक्रिएशन दिवप, कित्याक हो जो काळ आसा जंय फक्त आमचे भितर फूट घालून राज्य करप आनी राज्य करून लुटप ही जे हो जो फॉर्म्युला आसा हो जर फॉर्म्युला आमी काडटले जाल्यार आमचे भितरूय आमकां तांक आसपाक जाय, आमी पयलीं फीट आसूंक जाय आनी हे फिटनेस जर येतलें जाल्यार आमी फिटनेस करपाक घरांत बसून वाचून जावचें ना तें भायर येवचेंच पडटलें आनी हे भुरग्यांनी येवचें आनी हे फक्त हे जाग्यारच पूण न्ही आमी अशेंच गेल्या आठवड्याक एक फुटसाल ग्रावंड पोड्ड्या इनॉग्रेट केल्लो आसा थंय बी असो पब्लीक स्पिरिटेड मनशान आनी बाब टिमल्यान आमकां तें डोनेट केलें तो आमी सबसिक्वंटली जी सुडाचेर डिवेलप केलो अशें आनी 6 जाग्यांनी आमी डिवेलपमेंट हातांत घेवपाचें आहा आनी हे सगळे इलेक्शनाचे पयलीं जातले इलेक्शनाचे मागीर न्ही प्रधानमंत्री हांगा येवपाचो आहा फावंडेशन घालपाचो आहा फावंडेशनाचें मागीर कितेंय जावं ताचेर मागीर कावळो आगू म्हणून आमी हें काम कंप्लीट करून लोकांचे मदीं मतां मागपाक वचपाचें आहा काम करून डेलिव्हर करून आमी वचप खंयचेच हातून राजकारण ना हो जो जागो डिवेलप जाला इज नॉट अबाउट मनी इट इज नॉट अबाउट पॉलिटिक्स इट इज नॉट अबाउट रिलीजन इट इज अबाउट पीपल अँड पीपल हॅव टू युनायट आमी लोकांचे भितर आमचो एकवट गरजेचो एक कम्युनिटी स्पेस जावप लोकांक अफोर्डेबल एक्सेस दिवप असले स्पोर्टांक जे कोण जे स्पोर्ट्स म्हारग जाल्ले आहा हातून 2-3 ऑब्जर्वेशनां जाल्या म्हणजे मेन हो पिकल बॉल जे कोर्ट आहात हे कवर जावंकूच जाय ते अशे उगडे सोडून 4 म्हयने लोकांक खेळूंक मेळचे ना सो वी हॅव टू इमिजिएटली कवर दीस सो हे आमी हातांत घेतले पूण ते पावसाचे पयलीं जातलें वो ना तें म्हाका गॅरंटी ना कित्याक पावस सारको टिकिल्लो आहा फाल्यां 2-3 दिसांनी पावस येवंक शकता सो अशे परिस्थितीन एक कवरींग जातलें जाल्यार म्हाका गॅरंटी ना पूण पावसाचे मदीं हांव करपाक ते हातांत घेतलो बाब ब्रह्मानंद सांकवाळकरान सांगला ते भशेन हे ग्रावंडार इलेक्शन लागीं आसतना स्पॉन्सर केल्लो एक टोर्नामेंटान हांवें स्पॉन्सर केल्लो फकत बी फॉर फातोर्डा म्हणून थंय भुरगो एक आमचो आगाळेचो गांव भाव खेळटना हार्ट एटॅक येवन भायर पडलो ताजेर खूब राजकारण जालें आनी तें राजकारण जातना हांवूय तांच्या आवय बापाय बरोबर गेलो हांवें तांकां सांगलें जालें तें आमच्या हातांत कांय नाशिल्लें आमी स्पॉन्सर पूण थंय इश्यू असो आयलो की हे ल्हानशे टोर्नामेंटाक एम्ब्युलन्स खंय आशिल्ली काय तुमची सो एम्ब्युलन्सी दवरच्यो पडल्यो ताच्या मागीर पूण आतां त्यो बंद जाले आसतले आतां टोर्नामेंटूय जाता जाल्यार हांव नको चड आमी करतात ते लिगली करतात पूण ताजे बावड्याक ताका मरण मेळ्ळें ताका पॉलिटिकल दुसरे आमचे जे शत्रू आहात तांणी कानान घाले ताका सांगलें आमी कितें दिता तें घेवं नाका म्हणून लास्टाक ताका बावड्याक कांय दिलें ना आनी इलेक्शन जावन गेलें हे हाल्ले हे घरा गेले हे 5 वर्सां दिसचे ना सो आतां ताजे नांवान टोर्नामेंटूच न्ही ताच्या फॅमिलीकूय आदार करप हें आमचें कर्तव्य जाता ब्रह्मानंदान आमकां याद करून दिल्या हांव ताजें देव बरें करूं म्हणटा आनी इमिजिएटली ताजे फॅमिलीक आयडेंटिफाय करून इमिजिएटली पावसानूच टोर्नामेंट जो करून ताजे नांवान आमी टोर्नामेंट एक एन्युअल कॅलेंडर फिचर म्हणून हांगा करतले हें हांव फातोर्डेच्या लोकांक उतर दिता दुसरें म्हणल्यार जें कितें आमी हें करतात हांगा हो प्रायवेटली ओन्ड पब्लीक स्पेस असो जाल्लो आसा हे मेंटेनन्स करपाक वो ही लायटीची बिलां फारीक करपाक खूब जाण आमकां सांगतात चड करून बाब साबयो मेजोरा ताजें हें येता की फुकट खाण पोट फुगे म्हणून ते फुकट केन्नाच जावंक जायना म्हणून कितें तरी ताका चार्ज आसपाक जाय सामको मिनिमल चार्ज जाय पूण चार्ज जाय सो हे चार्ज लावपाचे भानगडीन हांव इतले बेगीन पडूंक सोदना कित्याक म्हजेर ह्या दिसांनी अगेन्स्ट उलोवपाक लोकांक व्हडलें चड मेळना हाजेरूच हांव पयशे करूंक सोदता म्हणून एक नवें मेळूंक शकता म्हणटकीर हाजेर हांव हात घालना हो सोशल क्लब आहा तो सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन आमी करतले आनी हे सोशल क्लबाचे मॅनेजमेंट जो जाता तांणी हे डिसिजन घेवनी ताजे पयलीं जी कितें बिलां येता ती फारीक करपाक म्हाका तांक आसा आनी हांव ती फारीक करतलो पूण एक दीस येतलो की जेन्ना आमी हांगा चलूंक येनात वा आमी खंय बिजी जाले कितें एसेंब्ली चालू जाली जाल्यार तेन्ना हांव हांगा पावचो ना जाल्यार ताजें मेंटेनन्स कोण करतलो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो हें तुमी घेवपाची गरज आहा चड करून हांगाचे सायडींतले लोक जे आहात तांकां खूब जाणांक बरें दिसलां जाणटे बायलांक खूब बरें दिसलां आमकां हांगा चलूंक मेळटलें काय म्हणून तांकांय तीं घुसपलें की बाबा हे प्रायवेट म्हणून हो क्लब म्हणल्यार मेंबरशीप आसा पयशे आसा अशें घुसपलेली आहा सो आमी पयलीं एक
ब्रिदिंग स्पेस दिवया, एक ट्रायल रन जावनी एक 6 म्हयन्याचो. ह्या 6 म्हयन्यान आमकां एक प्रॉपर सिस्टम घालूंक मेळटलो आनी दुसरे कडेनूय जे थंय आमी बांदतात थंय बी आमी हो सिस्टम घालूंक शकतले. हो एकवटान करूंक जाय, तुम्ही फुडाकार घेवंक जाय. हांगा आमचे पार्टीन आनी फातोर्डा मतदारसंघात सगळे इक्वल. कोण कावन्सिलर, कोण चेअरपर्सन, कोण आमदार म्हणून तो एनिमल फार्म हांगा चलना. ऑल एनिमल्स आर इक्वल बट सम आर मोर इक्वल. तशें कांय ना. कोणूय पब्लीक स्पिरिटेड मनीस जो आसा खंयच्याय पक्षाचो आसूं ताका जर पब्लीक जागो ताजे मेंटेनन्स करूंक जाय, ताजे इनपुट्स बरे आसा, तांणी फुडाकार घेवचो. हांव तांच्या हातान हे दिवपाक तयार आहा. हें कोणाचें हांव पेस घेवन घरा वचपाचो ना हांव वयर. हे सगळ्यांचो जागो, फातोर्डेकारांचो जागो. असले 7 जागे आमी करतात आनी ते 7य जागे आमी इलेक्शनाचे पयलीं इनॉग्रेट करतले. हे हांव तुमकां उतर दिता. आमचे बरोबर रावात, एकवट आमी वचोन दवरुया आनी दाखोवन दिवया की फातोर्डा कॅन बी द मॉडल वीच गोवा शूड फॉलो. आमी हो मॉडल म्हणून कित्या खातीर म्हणटात? कित्याक खूब जाण खूब डेव्हलपमेंट करूंक शकता. आमी ओपोजिशनान आहा, हें पयलीं तकलेन धरा. हांव ओपोजिशनान आसा. हांव मंत्री म्हणून जेन्ना काडलो तो आज मेरेन हांवें पांय दिवंक ना सेक्रेटरिएटान. पांय दिवंक ना. म्हणल्यार रोहन खावटो खंय बसता, बाबूश मंचारात खंय बसता, खंयचे कॅबिनात बसता म्हणून म्हाका खबर ना. हांव तेन्ना 2019 आज मेरेन सेक्रेटरिएटात पांय दिवंक ना. म्हणून पांय दिनासतना कामां करता, कामां जातात. पूण कितलीं जातलीं ओपोजिशनान हें तुमी चिंतूंक जाय. आनी रुलींग आशिल्लें जाल्यार कितें जावंक शकतालें. फ्युचर रेडी म्हळ्यार कितें? हांगा एक रस्त्या फुडें एक बायल आहा, हांव नांव विसरलो तिजें, हांगा दिश्टी पडूंक ना म्हाका ती. ती म्हाका म्हणटा की पब्लीक ट्रान्सपोर्ट वीच इज इलेक्ट्रिकल, म्हळ्यार सोलराचेर चार्जींग केल्लो EV व्हेकल्स फॉर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट हांगाच्यान दुसऱ्या बाजार. हें तुवें करूंक जाय म्हणून. हें तुवें कशें करूंक ना काय म्हणून हें आमी हातान घेवंक पावूंक ना. फुडले खेपे आमचो सरकार येतलो असो म्हाका दिसता. 15 वर्सांत लोकांक जर वीट येवंक ना ही परिस्थितीची, त्या लोकांचें कितें तरी घुसपलां. लोकांक दिश्टी बरें पडचें म्हणून ह्या दिसांनी आमी आय कॅम्प घेतात. चालूच आहा आमचे आय कॅम्प. ही दृश्टी इम्पॉर्टंट. जर कितें दिसता की प्रोग्रेस विकास म्हणटा तो जालोच ना म्हणून, किंवा आमच्या सरकारान विकास केलो म्हणून ते सांगतात, तांकां ती एक संवय आहा. आमी केलो आनी कितें केलें. हो विकास तुमच्यान दिश्टी पडटा एंड यू कॅन फील इट. This is progress that you can not only see, you can feel the progress. So हो प्रोग्रेस असो आमी करूंक सोदतात. थोड्यो वस्तू जावच्यो ना त्योय बी हांव स्पेल आउट करतलो इलेक्शनाचे पयलीं की ह्यो आमी फुडें करतले म्हणून. आज मेरेन आमी 100% अंडरग्राउंड सिवरेज, अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी, आतां पायप गॅस पसून आमी ऑलमोस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी तयार जाल्ली आसा. रस्ते आमचे बरे आहा, व्हडले वायड आहात. थोडे कडेन मातशे बॉटलनेक्स आसात. 2 चॅलेंजीस आमी फेस करता म्हणटा ते एम्प्लॉयमेंट आनी दुसरें म्हणल्यार तें ट्रान्सपोर्ट. जशी लोकसंख्या वाडटा सगळे लोक गाडयो घेवपाक लागता. गाडयो लोक रस्त्यार पार्क करता आनी मोवीन गुजरात अनावन्स केल्लें आहा की आतां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचे कॅमेरा येतले म्हणून. सो तालाव पडपाक लागतले. तालाव पडटकच तुमी म्हणटा अरे तालाव पडटा म्हणून. पूण रस्त्यार पार्किंग केलें जाल्यार तालाव पडटले. आनी हे गव्हर्मेंटान हाडिल्ले स्किमी ताणें पयर अनावन्स केल्ले आहा. सो ही सगळी तयारी दवरून हो जागो पसून पयलीं आमी आमकां खूब व्हडलो आशिल्लो. म्हजो वाडदिवस आमी गेल्या वर्सा हांगा केल्लो. आतां तोय जागो आमकां बंद. सो हांगा आमी एक परमनंट जागो करतात, चड करून आमच्या बायलां खातीर आनी ST समाजाच्या लोकां खातीर एक स्पेशल, म्हळ्यार जी भाजी फ्रेश रोयिल्ली भाजी आहा ती तांकां विकपाक एक चान्स मेळूंक जाय. आनी तो सारको एक प्रॉपर ऑर्गेनीक जर केलें जाल्यार तें हेल्थाकूय बरें जातलें. ते आमी 2 प्रोविजनां आतां करपाचें आहा. एक स्टेज हांगा दवरता, बायलांनी हांगा एक कितें हें बी घालचें, कितें म्हणटा तें किओस्क हेल्थ फूड सोरो न्ही आं. ताजेर तें राखपाक हांगा बियर पिवपाक मेळची ना. हो सोरो पिवपाक रातचें नाजाल्यार गांजा मारूंक मेळचो ना. हें आमी पळयतले. आमचे कडेन तसले भुरगे आहा नाजाल्यार पुलीस आहा, ते पुलिसांन आपलें काम करचें आनी आमी हांगा आसतले. सो अशें इतलें इजी न्ही की कोण येवन थंय बसतलो म्हणून. CCTV हें तें सगळें आसतलें. जी कितें आतां ही वकलां बिकलां वापरून लोकांनी आमकां सांगचें की खंय आमी चुकता तें, ती चूक सुदरुपाक आमी सदांच तयारी आमची आसा. लोकांनी इंटरॅक्शन चालू दवरपाचें की बाबा हांगा इम्प्रुवमेंट असो करूंक जाता म्हणून.
हो इम्प्रुवमेंट करपाक आमची तयारी सगळी आसा. सरकार आसूं नासूं हांव तुमचे बरोबर सदां आसतलो. हांगा आयले आनी खूब वेळ काडलो आमी, पूण तुमी सगळ्यांनी हांगा येवन हजेरी लायली म्हूण तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. चड करून आमचे गेस्ट जे सगळे आयकॉनीक प्लेयर्स जे सगळ्यांनी आपापले फिल्डांत नांव जोडिल्लें आहा. बाब आरमान कुलास, बाब ब्रह्मानंद सांकवाळकार, बाय ऑल्ट्री, बाब चेतन देसाय, आमचो अकबर आनी अब्दुल, हे आमचे गेस्ट आयचे दिसा खातीर हे गेस्ट. पूण हे सगळे आमचे मित्र. तांकांय दिसता गोंयकारपण म्हणटा तें कितें उरचें गोंयांत, आनी गोंयचे स्पोर्ट आनी गोंय म्हणटा तें प्रोग्रेस जावचें आनी फुडें वचचें. So Goa needs to go forward, and this is the right model. I think even they are endorsing this model. People of Goa should accept this model, that this is the way that we are going to solve and take Goa forward. Thank you very much and good night.